तुम्ही लिंगभेद, धर्मभेद, जातभेद हे सगळे करून तुम्ही मरे शेवटी कशें आसा, तुमकां माती आमकां उजो म्हणटा पळय ती परिस्थिती आसा। शेवटी एकूच सांगता, आमी वयता आसतना मरे कांय व्हरचें ना। आयुश्यान मरे कोणाची मरे बददुआ घेवं नाका। नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। काल एका गोंयच्या राजकारण्यान सांगलें कितें, आपूण खंय जल्मान हिंदू आनी मागीर खंय तेजी चेंज जालो धर्म। बऱ्याची खबर, वेलकम करता तेका हांव। पण त्या मंत्र्याक हांव सांगूंक सोदता कितें जाणा, ते स्पेशल राजकारणाक लोकांक मरे तुम्ही खंयच्या धर्मान जल्माक येयले वा खंयच्या धर्मान तुम्ही वयता आसतना वयतले, लोकांक कांय देणे घेणे ना रे। जी पदां तुम्ही भोगता इतकी वर्सां गोंयान, त्या पदभार मरे बरे भशेन सांबाळा, लोकांक बरें काम करून डिलिव्हर करा, लोकांची हाय घेवं नाका, लोकां कडेन फटिंगपणां करूं नाका, गोंयची राखण करची तेजेर विचार करा, गोंयचे निसर्ग कशें दवरतलो तेजेर विचार करा, गोंयच्या लोकांक जॉब कशें येतलो तेजेर विचार करा, गोंयान म्हारगाय जी वाडलेली आसा ती कमी करतलो कसो तेजेर विचार करा, एज्युकेशन डिपार्टमेंट कशें चलतलें आनी गोंयची भुरगीं खंय शिकतलीं तेजेर विचार करा। तुम्ही जात धर्म बदललो म्हणून गोंयांत कांय फरक पडपाचो ना। आनी हे पळय तुम्ही आतां एक नवो ट्रेंड सुरू केल्लो आसा, जातीच्या धर्माच्या नांवान आनी इमोशनल कार्ड खेळपाक लागले आसा। लोक मूर्ख ना रे, लोक मरे सगळे शांत रावन पळयता आनी येणाऱ्या घडीक तुमकां सगळ्यांची हे प्रश्नाची उतरां गावतली, तुम्ही क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम काय कितें तें। लोकांक आयज कितें जाय रे बाबा, तुम्ही लिंगभेद, धर्मभेद, जातभेद हे सगळे करून तुम्ही मरे शेवटी कशें आसा, तुमकां माती आमकां उजो म्हणटा पळय ती परिस्थिती आसा। शेवटी एकूच सांगता, आमी वयता आसतना मरे कांय व्हरचें ना। पण आयुश्यान मरे कोणाची मरे बददुआ घेवं नाका, तुका मरे दवा सुद्दां गुणांक पडची ना। एक हिंदीन म्हण आसा, ती म्हणी प्रमाणे तुका सांगूंक सोदता, राजकारण तुमचें तुमकां लख लख लाभ, पण राजकारण करून सर्वसामान्यांक तुम्ही मुर्खान काडपाचो प्रयत्न करूं नाका। जाती दोनूच, दादलो आनी बायल, बरे कर्म करशी जाल्यार तुका मरे जातीचो आनी धर्माचो उल्लेख करपाची गरज पडना। पळोवणारो सगळो वयर आसा, तो योग्य वेळ येतकूच तुमकां मरे प्रत्येकाक तुमची उत्तरां दितलो, तें लक्षांत दवरचें।